मेळ खंयचो? वरगण. वरगण आमकां चडशे लोक वळखता पालिकाय म्हणून. मेळ जो आसा तो वळगण ह्या गांवचो. आनी जाणटी जे कोण आसा नेत्रावळीचे तांकांच खबर आसा की आमकां नांवां पडले आसा पालकार म्हणून.
चडशे मेळ जे आसा तेणी आपली सीमा जोखून भितर सरलेले आसा. हय, तुमचे किती शास्त्र आसा? तुम्ही सीम जोखली ना? आता आम्ही जोखतले जोखतले. कितले दिस भायर गेले? आम्ही 3 दिस गेले. जेन्ना तुम्ही गावा भितर सरता आता तुम्ही सीम जोखपाचे आसा. बाउंड्री खंयची गाव म्हणटा? बांदवड्या साकून मुखार वचून मुखार कितें ह्या शिगम्याक वेगळीपण अशें कितें आसलें की गेल्या वर्साक शिगमो केल्लो तेजे पयली केल्लो वेगळीशेपण अशें कितें दिसता? वेगळेपण अशें कांय ना, आमी वर्सा पद्दती प्रमाणे जशें करता तशें करता. थोड्याचे आतां मांड निवता म्हणटा, ताका निवयता म्हणटा, बाकीचे होळयेचे आसा. तुमी गेली होळी केन्ना? आमी आयकलते की नेत्रावळीची 8 तारखेर पब्लीक हॉलिडे फाल्यां आसा, 7 तारखेर आसा. म्हणजे आमी होळये म्हण करना, आमी कळस करता, पुनमी वयर देवा वाडी घालता आनी ते कळस हाडून तिळसन्नेकरा कडेन ते कळसा पुजा करता. थोड्यांचे अशें आसा की घर मेळ पावलो, बाकीचे सगळे शास्त्र जाले, पूण ड्युजां बाकीच्यो खंयच्यो वेगवेगळे ज्यो प्रथा आसा त्यो गांवांनी दिश्टी पडटा. तुमचे अशें कितें आसा? आमगे ड्युज आहा पळय, ती आमगे फक्त चेडव कोण आहा तेंकाच लायता. बायलो लग्न जावन अर्द्यागे आसता, कितें बायलो लग्न जावन न्यू येयली की तेंकां लायता, अर्द्यागे वर्सां वर्स लावप तशें आसता पळय. आमगे तशें ना, फक्त चेडवा एक फावट दिवस लायता आनी चेड्या चेड्या एक फावट चेडवा दिवस आनी एक फावट चेड्या गुडी गुडी एकच फावट लायता. कितले दीस जाले आतां तुमी भायर आसा? 3 दीस 3 दीस जाले. 3 दीस जाले. 3 म्हणल्यार आमगे टोटल जाले 4. 4 दीस बांदोड 3 दीस उरले आमचे. बांदोडा आनी वरघर हो वेगवेगळे मेळ. वेगवेगळे कमी लोक दिसता म्हणल्यार वाडा घर कमी आसात, पूण जो युथाचो थोडो रिस्पोन्स पळयला आमी. बाकीचे काल कुंडल एक मेळ आयिल्लो जो कर्नाटकाच्या बॉर्डरार आसा, पण आमी पळयला की वेगवेगळे ड्रेस घालून ते आपली जी कला आसा दाखयता. अशी आमी पळयला की आमचे गांवचे खास करून तुमीच न्ही, इवन चावडी धरा बाकीचे मेळ धरा, हे कपड्या बिपड्याचो रंग कांय प्रमाणात दिश्टी पडना आमकां. हितूंतल्यान भुरग्यांचो उत्सव कमी जाता असो दिसना तुमकां? जे युथ भुरगे आयकना आपले ड्रेस करया जावं हे करया म्हणल्यार तेंगे ते पयली पद्दत प्रमाणे ते लोक करता. अशें ते कशे जे भायले कुंडल ते ड्रेस घालत पळय ते पद्दतीन शिगमे ड्रेस घालप. आमचे ते आता ते पयले घालताले खंय, आता ते सगळे शास्त्र बित्र सगळे सोडले, ते मॉडर्न भुरगे सगळे जीन्स पॅन्ट तशे. आमी सांगपाचे म्हणल्यार कितें आसता, जे आता प्रत्येक जाण सविशे आसा, सविशे आसल्या कारणान कितें जाता, भटगीस घालप म्हणल्यार तेंका ते 4 दीस म्हटल्यार थंयच गावचे पडटा मेळा. म्हणटकीर एक ते एक बंधन जाल्लें आसा की जे कोण ड्रेस घातले किंवां जे कितें आमचे शास्त्र जे आसा ते सगळे पाळपा खातीर 4 दीस म्हटल्यार तेंका लीव घेवची पडटा. म्हणटकीर लीव घेतली म्हणटकीर तेंका कितें जाता, ड्रेस घालचोच पडलो. म्हणटकीर त्या खातीर आमी त्या ज्या प्रमाणे ड्रेस हो कमी केल्लो आसा. हे आसलो वरगण गांवचो मेळ आमी कवर केल्ले आसा, तेणी खुबश्यो गोश्टी उलोवन दाखयल्ल्यो आसा. ह्या निमतान आमी नेत्रावळीच्या ह्या बांदवड्यार गांवां आसा ज्या जाग्यार ह्या वरगणच्या जो लोक जो शिगमो घेवन आयिल्लो आसा तेणी हांगा कला सादर केल्ली, आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा. देव बरें करूं.